भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी आयलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावान वेडिनो आज आमी रामाच्या आयतार वा इंग्लिशांत पाम संडे म्हणटा हाच्या विशयांत इल्लो नियाळ करया. खंडीत जावन रामाच्या आयतार म्हणटा आसतना बायबलांत वांजेलांत अति व्हडलो वांजेल आमी आयकता आनी ह्या फावटी मार्कोसो वांजेल अध्याय 14 वळ 1 आमी आरंभ करता. हातूंत थोडे विशय आमी आज नियाळ करया. पयलो जावन आसा जेजूक धरूंक गुटमळ करतात. तांदो पळयता हांव शास्त्री आनी फरेजेव जेजूक धरीचे आनी ताका ताचें सूख सोदून काडूंक ते पळयतात. पूण आमी पळयता जेजूच्या गुप्त जिवनांत ह्या उक्त्या जिवनांत ताणें 3 वर्सांत सबार पोटी लोक उतरांनी आनी करण्यांनी ताका धरूंक या ताचें सूख सोदून काडूंक पळयलें. थोडे जावन आमी उदाहरण दिवचें जाल्यार या आमी पळोवचें जाल्यार एक जावन आसा जेन्ना जेजू साबाताच्या दिसा गूण करता आरिगाराक तेन्ना लोक ताचे वयर सांगतात तुका दुसरो दीस मेळोंकूच ना गे साबाताच्या दिसा कित्याक तूं काम करताय. थंय ताका धरूंक पळयतात. पूण जेजू सांगता साबत केल्लो कोणें आनी अशें जेजूक ते धरूंक पळयतात. दुसरें जावन आसा जेजू सांगता तुजीं पथकां बगसालीं एका पिडेस्ताक. तेन्ना ते म्हणटात तो कोण पथकां बगूंचो तो देव गे देवान मात्र पथकां बगसूंक जातात. अशें परत्यान जेजूचेर अपराध मांडूंक ते पळयतात. तिसरें जावन आसा थोडो लोक जेजू लागीं येवन ताच्या लागीं सवालां करतात आनी ह्या सवालांक जेजू कसली जाप दिता म्हणून ते पळयतात. सांग पुरो सुंका भरच्या विशयांत ह्या खंयच्याय विशयांत जेजूक ते पळोवंक पळयतात. ह्या पातक्यांच्या घरा जेजू आसल्या वेळार ते जेजूक सवालां करतात आनी तांच्या सवालांत जेजूच्या जापयेंत ताका धरूंक पळयतात. तितरे मात्र न्ही आमी पळयता जेजू
जेजूच्या मुखार ते प्रद्वार आदरलेल्या स्त्रियेक हाडून येतात आनी जेजू ह्या स्त्रियेक कितें करता म्हणून ते पळयतात. जेजूक धरच्या खातीर जेजूचेर सूख मांडोवच्या खातीर ते त्या स्त्रियेक जेजू मुखार हाडून येतात. तशें विविध रितीन जेजूक ते धरूंक ह्या जेजूचेर अपराध मांडूंक पळयतात पूण तांकां कसलेंच करूंक जायना. आनी आज मार्कोस वांजेल म्हणटा जेजूक धरूंक ते आज तयार जातात. आनी दुसरें जावन आसा बेतेनियांत जेजूक तेलावणी. हे दुसरो भाग जावन आसा आयच्या वांजेलाचो. आमी पळोवचें जाल्यार जेजू थंय बसून आसल्या वेळार बेतेनियांत तेन्ना एक स्त्री येवन ताच्या पांयांक एक सुगंध तेल घालून ती जेजूचे पांय ती धुता. वय तेन्ना प्रत्येक जावन जुदास म्हणटा कित्याक तिणें हे मोलादीक तेल पांयांक घालून थंय वेस्ट करचें. ते कोणाक दिल्लें जाल्यार ताच्या पयशांत आमी दुबळ्यांक कुवो करीत आसले म्हणून. पूण हांगा आमी पळयता जेजूची तेलावणी जावन आसा. हें अकरेक जेजू कुर्सार मेल्ल्या उपरांत जेजूचें तेलावणी जेजूची कुडीचें तेलावणी जावन आसा. कित्याक आमी पळयता आमच्या समाजांत आमी जेन्ना एक व्यक्ती मेल्ल्या वेळार ताका आमी नारळाच्या रोसांत ताची कूड आमी धुवन काडटा. तशेंच दुसऱ्या समाजांत पळयल्यार ह्या आमच्याच भारताच्या कल्चरान पळयल्यार आमी मेल्ल्या उपरांत ताच्या कुडीक विविध रितीने ताका तेल या येल्लो म्हण पळटा हळद घालून ताची कूड ते पुसतात. तशेंच जेजूच्या टायमार आसलें ताच्या कुडीक सुगंध तेल घालून त्या कूड शृंगारोवची आसली मेल्ली कूड. आनी हांगा एक फ्री फिगर म्हणटा ताचें जावचें कितें आसा तें ताच्या पयलेंच ती स्त्री करता आनी जेजू तें सांगता तिका करूंक सोडा. आनी तिसऱ्यान जावन आसा जेजूक पराधीन करूंक जुदास कबूल जाता. वय जुदास जेजू सांगता 3 वर्सां आसलो. जेजूची शिकोवण जेजून केल्लीं कामां जेजूच्या सांगाता जेवलो केल्लो मनीस आज जेजूक 30 नाण्यांक विकूंक तो तयार जाता. पळया थोडे बरेणार म्हणटा जुदासाचें चिंताप भोव वर्तें आसलें म्हणून. तें वर्तें चिंताप कितें म्हळ्यार आज रामाच्या आयतारा आमकां कळोन येता जेजू एक राया बरी तो जेरुसलेमाक येता. त्या देखून जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 12 वळ 12 आमकां पळोवंक मेळटा जेजू जेरुसलेमाक जैतेवंत प्रवेश. आनी हे जैतेवंत प्रवेश एका राया बरी तो येता. पूण त्या राया बरी येता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा लोक ताच्या मुखार गायतात आनी ताचे लागीं ते पाम्स घालून ताका येवकार करतात. आनी ह्या स्पेशालिटींत आमी पळयता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू एका गडवार बसोन येता. आनी ह्या वेळार जुदास चिंतून आसलो जेजू खंडीत एक राय. तो खंडीत जावन रोमा चक्रवर्तींक रोमाच्या सैनिकाक सोलवून आमकां एक नवेंच राज बांदता म्हणून ताची एक चिंताप आसलें म्हणून थोडे बरयणार म्हणटात. असलें बरें चिंताप आसलो जुदास जेजूक 30 नाण्यांक विकता. ते आज आमी पळयता. तितले मात्र न्ही जेजूक विकल्या उपरांत खंडीत जावन जुदास जेजू कुर्सार मारलो पळोवन जुदासाक निराश जाता. जुदास रडता आनी मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता जुदास अकरेक जीवघात करून मरता. कित्याक म्हळ्यार ताका तोडसूंक जावना. तोडसूंक जावना कित्याक म्हळ्यार आपल्याच मेस्त्रेक आपल्याच देन्याक ताणें 30 नाण्यांक विकून सोडुल्लें. चवथें जावन आसा मुखाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू आपल्या शिश्यांक सांगता पास्कांचें जेवण जेवता. वय अकरेचें जेवण आपल्या शिश्यांक सांगता तो जेवता. आनी ह्या जेवणार जेजू आपल्या शिश्यांचे पांय धुता. जेजू एवकरिस्त घडता. आनी तिसरें जेजू भोव महत्वाचो एक साक्रामेंत याजाकी साक्रामेंत तो थंय घडता.
हें जावन आसा पास्काच्या जेवणांत आमकां पळयता. पांच जावन आसा मोगाच्या भगवान आनी भयणीनो, जेजू पराधीन करतल्या विशीं उलयता. ह्या जेवणार बसल्या वेळार जेजू आपणाक कोण पराधीन करता तो जावन आसा जुदास, आनी आपणाक कोण पटी नेगारता पेद्रू ताच्या विशयान उलयता. पेद्रू विशयान सांगता, तूं कोंबो सात घालच्या तीन पोटी कोंबो सात घालच्या पयले तूं म्हाका नेगारतलोय वय. हें जेजू पेद्रूक सांगता. आनी जुदासाक सांगता, जेजू तूं म्हाका घातान पराधीन करतलोय. हें जावन आसा 11च्या जेवणार घडिल्लें घडीत. उपरांत आमी पळयता जेजू गेत्सेमने मळ्याक वता. हें जावन आसा 11चे मागणें जेजूचें गेत्सेमने मळ्यांत आपल्या बापा लागीं. थंय तो मागता आपल्या बापा लागीं, कित्याक कुर्साचें मरण ताका कळीत आसलें. जेजू थंय मागून गेत्सेमने मळ्यांत हांव भायर आयल्या वेळार जेजूक धरतात आनी थंय आराम जाता ताचे कश्ट. ताका कांट्याचो मुकुट जर्मादांनी मारचें आनी ताका कुरीस दिवन त्या गोलगोताच्या वाटेक ताका आपूण व्हरचें. हें जावन आसा आमी पळयता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत. तर आज आमकां ह्या रामाच्या आयतारा आमकां हें कितें कळोवन मेळटा? जेजू आमच्या खातीर कुर्सार मेलो. जेजू आमच्या खातीर जैतेवंत जेरुजालेमाक प्रवेश जालो. जेजू आमच्या खातीर गडवार बसोन तो आयलो. जेजू आमच्या खातीर 11चें जेवण जेवलो. हें जावन आसा जेजून केल्लें आम्हा सर्व पासत एक विशेशता आमी पळयता. खंडीत जावन ह्या रामाच्या आयतारा आमी मागया जेजूच्या वाटेन आमी ह्या हप्त्यांत चलोवंक जाय आसली कृपा तस्सो जेजू दिवन दी. आतां आमी मोगाचें एक गीत गाया. ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, जाताय काण सर्गीचे, पिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, जाताय काण सर्गीचे, पिवण कृपे जरीचे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजी वी हांव निराधार, सोम्या लागोया दार. ओडून आसाय काळजाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजे वी हांव निराधार, सोम्या लागोया दार. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय,
जशी तुझी सबाय बापास म्हाका पावय. मुझे नाव मरिया. मुझे लग्न जावन 14 वर्सां जाली. ह्या 14 वर्सान 2 फावटी मिसकॅरेज जाले. तिसरे फावटी म्हाका भुरगें जावचें आसतना डॉक्टरान भुरग्याचें हार्ट बीट दिसना 10 दिसां उपरांत हॉस्पिटलाक येवन चॅकअप कर म्हूण सांगलें. हॉस्पिटलाक वयच्या पयलें प्रकाश ब्रदराच्या 3 वरांच्या मागण्यान साक्रामेंतांत आसच्या जेजू कडेन म्हजी काकलूत कर म्हूण मागलें. आनी त्या दीस दैवीक काळजाच्या 5व्या दिसाचें नवेन आसलें. जेजून आमच्या जिवितांत व्हड आसाप केलें. भुरग्याक हार्टबीट दिसलें आनी भुरगें भलाके बंद जावन वाडत आसा म्हूण सांगलें. गेल्या वर्साच्या नोव्हेंबर 2 तारखेर जेजून आमकां एक सोबीत सुंदर चेरको भुरगो फावो केलो. प्रकाश ब्रदराच्या मागणें संवसाराच्या सर जाग्यांनी प्रसार जावन जायते लोकांक बरेपण फावो जावं म्हूण मागता. आनी प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. I am Lucy Banteiro from Dubai. Wants to give my testimony of the great wonders, miracle God has done in my life. They are numerous, but especially I want to mention this, that I had severe cough, wheezing and throat irritation. I have asked Brother Prakash to pray for me. His team gave me the word of God. Isaiah 57:19, Jeremiah 17:14, Psalm 32, which I kept repeating these word of God whenever it was possible. Also, I am reading all the other word of God given by Brother Prakash during his morning and afternoon talk daily in my personal prayers. I am happy to say that I am healed of my severe cough, wheezing and throat irritation. I thank and praise my Lord Almighty for this great miracle He has done in my life. Thank you, Lord, for everything. The slight cough, wheezing I feel sometimes, but I am sure Lord will heal me completely. I also want to thank and praise Lord Almighty for many other healings He has done in my life. God bless Brother Prakash and all his team and intercessors who are fasting and praying for all our needs and intention. God bless you all abundantly. आता आमी 5 बसवणे सांगाता आमी म्हणया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैतसो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. Good morning, dear Brother Prakash and team. I'm sending my testimony from Mangalore. On February 2nd, I had sent a message on WhatsApp to prayer team requesting to pray for me as I had thickened uterus. As per doctors, it was abnormal, but doctors told me to do a repeated scan after my periods. And after my periods, the thickening was normal. From the bottom of my heart, I thank Brother Prakash and his team for sending me Bible verses and praying for me. Thank you, Jesus, for all the countless blessings. हांव शिमोगाच्यान उलयतां.
मागील चल्याक केपट येयले तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें बरे रितीन मागीर कमी जावं म्हणून तेमी दिले गॉड ऑफ वॉर डेली रिपीट करते रावले 2 दिसा भितर मागीर चल्लो केपट क्लियर जावन घेवन बरो जालो थँक्यू जीसस थँक्यू जीसस थँक्यू जीसस मागे आमी ह्या घडये मगळा जेजू कशें तूं तूं गलिलिया तावन तूं जेरुसलेमाक आयलोय आनी जेरुसलेमाची वाट जावन आसली कुर्साची वाट ही तुका कळीत आसनासली मगळा जेजू जाल्यार त्या कुर्साचे वेंग मारूंक तूं तयार आसलोय सबार पोटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्या वेळार आमकां वेंग मारूंक जायना आमच्या जिविताच्या पयणार आमकां कश्ट आसतना आमी निराश जाता चंचल जाता कंगाल जाता पूण जेजू आज तूं आमकां एक शिकोवण दिताय ह्या रामाच्या आयतारा ह्या जैतेवन प्रवेशाच्या ह्या जेरुसलेमाच्या ह्या वाटेर आमकां सांगताय खंडी जावनी कश्ट मनशाचें एक अंग जावन आसा एक भाग जावन आसा पूण कश्ट रावनात भागार आमच्या जिवितांत सुखी आसा सूख आनी दूख दिल्लो देव जावन आसा खंडी जावन तूं आमकां राखता आनी सांबाळटा तर जेजू ताच्या कुर्साचें मरण आज तावन आराम केल्लो तो जेजू त्या कुर्सार तावन ताचें रगत आमच्या खातीर व्हरल्लो जेजू त्या कुर्सार तावन आमकां आमच्या खातीर नवें जिवीत दिल्लो तो जेजू आमकांय आमचे कश्ट चलत्या जिविताचे कश्ट जावं पूर आमच्या कुटुंबाचे आमच्या भुरग्यांचे आमच्या आवय बापायचे आमच्या मलगाड्यांचे जावं पूर आमची पिडा ती वोवन व्हरूंक कुर्साचे वाटेन ताच्या सांगात चलोंक जाय आसली कृपा तस्सो जेजू दिवन म्हणून आतां आमी मागया आमेन मग चनू आतां आमी 4 टेस्टमनी आयकुया आनी आमचो भावार्थ घट करया प्रेज द लॉर्ड हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां आनी देवान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेता पयली साक्ष आसा हिंदू भावाची ताका ब्रेन हॅमरेज जावन सिरियस ICU एडमीट आसलो डॉक्टरान सांगलें ताका इमिजिएटली ऑपरेशन करूंक जाय आनी ऑपरेशन करूंक 12 लाख म्हूण फॅमिली मस्त टेन्शनार आसलें कित्याक ती मस्त गरीब जावन आसलें हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घातलें आनी वर्ड ऑफ गॉड घेवन तांकां सांगलें कंटिन्यू करूंक तशेंच हांव कंटिन्यू करनासलें विचित्र म्हळ्यार बरी पयशे अरेंज जावन ताचें ऑपरेशनान बरे भशेन घरा फाटीं येयला देवाक जावं अर्गां दुसरें जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाचे धुवेचें काजार आसलें आनी काजरां मस्त आडकळी आसले आनी तांचे खातीर मागूंक सांगलें हांव 3 वरां कंटिन्यू तांचे खातीर मागून आसलें आनी काजार आतां बरे भशेन जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता तिसरें जावन आसा म्हज्या भावा बायलेचें ताका टायफॉयड आनी इन्फेक्शन जावन पोटांत कठीण दूख आसली कितले वखद करल्यार गूण जावंक ना आमी ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घातलें आनी वर्ड ऑफ गॉड घेवन आमी कंटिन्यू रिपीट करनासलें तशें 3 वरां मागून आसलें आनी डॉक्टरान ताका सांगलें रिपीट टेस्ट करूंक पडटलें आनी रिपीट टेस्ट केल्ले टायमार ताचो रिपोर्ट सगळो क्लियर येयलो आनी आतां तें बरें आसा देवाक जावं अर्गां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जीजस प्रेज यू लॉर्ड थँक्यू जीजस Praise the Lord. I want to give this testimony from Dubai. Few months back, I came to Dubai and I put a petition to Brother Prakash so that I get a job. And I used to repeat the word of God every day. And within a month, I got a job. I want to thank the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. अर्गां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू होगळाक तुका सोम्या जेजू हांव शिरवांत हांव उलयतां देवान म्हाका केल्ल्या उपकारांक हांव अर्गां फाटोवंक आशेतां हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें 3 वर्सां हांव आयकतालीं ते दाडे ब्रदर म्हणटालो मागण्या वेळार भुरग्यांचें देणें नासल्या खातीर मागा कोणा भुरग्यांचें देणें ना तांच्या खातीर मागा म्हणटालो त्या दाडा सगळ्यां खातीर हांवें मागता आसतना म्हज्या वळखीच्या पैकी थोड्या जाणां खातीर हांवें मागलें आनी आतां त्या जाणांक भुरग्यांचें देणें बापान देवा बापान फावो केलां
एकल्याक 11 वर्सां उपरांत, एकल्याक 10 वर्सां उपरांत आनी एकल्याक 9 वर्सां उपरांत एक एक भुरग्यांचें देणें तांकां फावो केलां. त्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच जायते उपकार ताणें म्हज्या जिणेंत केल्यात. बापाक आसात म्हळ्यार कितेंच ना. ताणें म्हळां हांव सर्वेस्पर, सगळ्या मनशां आसा देव, म्हाका कितें आसा देव. वय बापाक आसात म्हळ्यार कितेंच ना म्हणून ताणें ह्या मुखांतर म्हाका दाखोवन दिलां. त्या खातीर हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होगळाक तुका सोम्या जेजू. तशेंच टेस्टमनी दिवंक घडाय केल्या खातीर हांव पाश्चात्ताप मागतां आनी बापा लागीं बोगसाळें मागतां. Praise the Lord. I'm from Dubai. I would like to give my testimony where God has done many miracles in my life. The first testimony, I had put petition to Divine Mercy Group that I would find a right partner in my life. By grace of Divine Mercy, I found the right partner and now I am happily married. The second testimony, I had put petition about my wedding function to go smoothly. By grace of Divine Mercy, all the functions went well as planned. Also, I had put a petition about my brother-in-law wanted to attend my marriage as he was not getting his leave approved. But miraculous Divine Mercy prayer, his leave was approved and he happily came down to my wedding function. The third testimony is about my health. I had some health issues. By the grace of God, I am healthy and fine now. I thank Divine Mercy for the wonderful prayer service. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah.